लायब्ररी आणि लोकसेवा केंद्र सुरू केला ताका हांव शुभेच्छा दिता। तशेंच आयज एक बरी गजाल आमच्या गांवांत घडटा, एक सरपंच म्हणून म्हाका अभिमान आसा, कारण एक बार तेणी बंद केलें आनी तांकां लायब्ररी चालू केलें, असो एक आदर्श असो विचार तेणी हांगासर केला। त्या बद्दल तेच्या हांव खातीरच्या वतीन देव बरें करूं। 35 वर्सां टिचींग क्षेत्रांत आसा। हांव टिचर बेजिकली, आज हांव जरी डेप्युटी डायरेक्टर म्हणून काम करता तरी हांव शिक्षक, आनी शिक्षकांक सोरो विकप जावं सोरो वचून दिवप लोकांक हें मनाक केन्नाच पटलें ना, आनी ताका लागून निर्णय घेतलो की हे बार एंड रेस्टॉरंट आमी बंद करपाक जाय, आनी आमी ते बंद केले। आनी विचार करता करता एक विचार आयलो, आमी हांगा ज्ञान वतुया, सोऱ्या जाग्यार ज्ञान वतुया, आनी आज हांगा हे वाचनालय श्री भूमिका देवी लायब्ररी आमी सुरू केल्ली आसा। हाचो बेनिफीट आमच्या हारवण पंचायतीकूच न्हय तर सगळ्या वाठारांतल्या लोकांक जावंक शकता। हें करता करताच ताज्या फुडें वचून आमची अध्यक्षा बाय देविता गांवकार हाज्या तकलेर आनी एक विचार आयलो, अरे आज लोकांक वेगवेगळ्यो स्किमी घेतलो जावं सर्टिफिकेट घेतलो जाल्यार कितलेशेच त्रास पडटा, तांकां दड कोण गायडय करिना, जाल्यार आमी ह्या लोकां खातीर सेवा कित्याक दिवं नये, म्हणून सर्गेस्त गंगाबाई लोकसेवा केंद्राची स्थापना करचे अशें मनात आयलें, आनी ह्या केंद्राची आज हांगा स्थापना जावन ताचें उद्घाटन जाल्लें आसा। ह्या केंद्रा मार्फत आमी वेगवेगळे तरेच्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसात त्यो आमी लोकांक दिवंक सोदता। एक सादें उदाहरण दिवपाक जाल्यार जर एखादें कास्ट सर्टिफिकेट सुद्दां घेतलो जाल्यार ह्या लोकांक कितले त्रास जाता ते आमी पळयल्यात। धड तांकां सांगूंकूय कळना आनी धड ते डॉक्युमेंट तयार करूंक कळना, ऑफिसांनी गेल्यार तांकां प्रॉपर गायड जायना, रेक्टिफिकेशन इन नेम्स आसतात, तुगेले कास्ट सर्टिफिकेट आसता, मागीर रेजिडेंस सर्टिफिकेट आसता, अश्यो कितले तरांच्यो सरकारी सोयी घेतलेल्यो सर्टिफिकेट जाय पडटा। त्याच बरोबर सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो येवजणी आसात, ट्रायबल डिपार्टमेंट, सोशियल वेलफेअर, एज्युकेशन, ह्यो जर सोयी घेतलो जाल्यार त्यो खंय वचून कश्यो घेवच्यो हेंय लोकांक कळना। ह्या सगळ्यां खातीर एक हांगा मार्गदर्शक केंद्र आसचें, तांकां जाता तितलो हेल्प आमी दिवंक शकतले अशें केंद्र स्थापन जावचें अशें यश प्रोडक्शन हे संस्थेक दिसलें, आनी देखून आज हे 2 प्रोजेक्ट श्री भूमिका देवी लायब्ररी आनी सर्गेस्त गंगाबाई लोकसेवा केंद्र हे 2 प्रोजेक्ट आमगेले आज आमी लोकार्पण केले आसा। हाचो सगळ्यांनी पुरेपूर फायदो करून घेवचो अशें सगळ्यांक